कितें सांगूं सोदता थोडे पटी सेवाक हांग वयर दवरूंक सैतान हीं बरी आजापां करता. हर एक अजापाचो शेवट जाय जे कितें म्हणून हांगा बरयलां. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितें परिवर्तन जालां तर, अजाप जालां तर, मितमीत घडलां तर ताजो शेवट कितें? जेजूस क्रिस्त. जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत. जेजूस देवाचो पूत. तुम्ही सत्मा. जेजूस म्हजो स्वामी, म्हजो देव म्हणून तुम्ही सत्मा दिवचे. मात न्ही तुम्ही हेरांक कित्याक बावार्थाक साक्ष जायचे. देवूळ सुमार जाण येता, पुणशे ताक येतात, तांकां जेजून गूण केले, बालायसून गूण केले, ताचे उपरांत खंय आहात ती जायती आसा, अनभवती आसात. आनी बाबा हांणे म्हणून सांगिल्लें, पूण शेतांत सकाळ वचून गूण जाता जाल्यार तांकां येल्ले ड्रायव्हर कित्याक गूण जायनात. पूण शेतांक जायते रिक्षार, टॅक्सीचेर, तांच्या गाडयेचेर जायते तांकां आपोवन व्हरतात, वय मू ते कित्याक गूण जायनात? बाबा हांणे विचारलें सवाल, वाजबी सवाल. मात्र न्ही त्या हातूंत पूण शेता भायर भीक मागून आसात ते कित्याक बरें जायनात? कॉलेज बरो करचो एकलो आसा आनी ताणें बरें केल्ल्या आपलो साक्ष ताका. पेद्रून आनी जुवान कालच्या शिकोवण्यान ताणें सांगलें, कोणाक साक्ष दिली? कोणाच्या नांवान तो तोंडो बरो जालो? ते अजाप आजुनी सगळ्या चरित्र सगळ्या संवसारार कोणाक महिमा दिता? तिगून हरी एक अजाप हांगा बरयला. कित्या खातीर बरयलां? जेजूस क्रिस्त. जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत. जेजूस देवाचो पूत म्हणून तुम्ही सत्मानी. सत्मानी जाय अशें सत मानून ताच्या नांवान तुम्ही सासनीक जिवीत जोडी. सासनीक जिवीत जोडीचे न्ही. काली म्हजी म्हजी गांठ दुख समा जाली, म्हजी पाट दुख समा जाली, म्हजी किडनी समा जाली. आज साबार जाण संवसारा त्या खातीरच काली रित्रेक येतात भाव भयणीनो. सत्मान कित्या खातीर निमाने बरयला? अशें सत्मान. अशें सत्मानून ताच्या नांवान. ताच्या नांवान तुम्ही सासनीक जिवीत जोडी. सासनीक जिवीत जोडच्या खातीर आज आमच्या जिवितांत कांय अजापां जायना जाल्यार आमकां फरक पडटा सांगा. आमकां जेजू थंय सासनीक जिवीत आमी जोड लागिना. आतां आमी जेजू सत मानता देखून तो आमच्या खातीर मेला, देखून आमी ताचे खातीर जियेतावंक ना. ताका सत मानलेले आमकां सासनाचे जिवीत आसा म्हणून भरवसो दवरून आमी जियेतावंक ना. आमी हेर हें अजापां जावंक राखता गी, हांव राखना. हांव खंयचेंच अजाप जावंक राखना. कित्याक व्हडलें अजाप जालां, कित्याक जेजू थंय सासनीक जिवीत ताणें आमकां बसयलां ह्या खातीर.